भगवंत कुर्साचे कुरवेन निवार आमकां आमच्या देवा आमच्या दुस्मनांतले बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी आमेन. सोम्याच्या बडव्यान मोरयेक बरी खबर हाडली आनी पवित्र आत्म्या वरवीं ती गर्भेस जाली. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आबळे सोम्याची साकन तुझ्या शब्दाप्रमाणे मुझे थंय जाव. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजे सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. आनी देवाचो पूत मुनीस जालो आनी आमचे मदे जियेलो. नमान मोरये कुरपेन बदलले. सोमी देव तुजी सांगात हा. स्त्रिया भितर तूं सदैव आनी सदैव फॉल तुज्या कुशीचे चेज. भगवंती मरिये देवाची माये आम्हा पापियां खातीर विनंती कर आता आनी आमच्या मरणाच्या वेळार आमेन. भगवंती देवाचे माये आम्हा पासत विनंती कर. क्रिस्ताच्या बसवण्याक आमी फावो जावच्या खातीर प्रार्थुया. ही सोम्या बडव्यान बरी खबर दिल्ल्या वरवीं तुज्या पुतान क्रिस्तान मनशापण घेतले आमी जाणा जाल्या. ताज्या कश्टान आनी क्रुसा वरवीं जिवंतपणाच्या आनंदाक आमी पावशे. तुजी कृपा आमच्या अंतस्करणांनी वोत म्हूण आमी मागताव. त्याच क्रिस्त आमच्या सोम्या मरिफात आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जसो आदी तसो आता आनी सदां सर्वदा आमेन. देवा गेल्या बडव्या म्हज्या राखण्या सर्गीच्या दयेन म्हाका दिलाय. तुज्या तबेन म्हजी मोत उजवाडाय. म्हाका राख सांबाळ आनी चलय. आमेन. मोगाचनो आशीर्वाद असो बेसांव असो आनी कृपेचो हो आयचो दीस जावन आसा. आयचो दीस शुक्राचो जावन आसा. जेजूच्या पवित्र काळजा घर म्हजे काळीज तुज्या काळजा सारखे. जेजूच्या पवित्र काळजा कर म्हजे काळीज तुज्या काळजा सारखे. हे सकाळच्या वेळा साम 95 वर्स 7 कीर्तन 29:5 ओळी 7 आमकां उतार अशें म्हणटा. म्हाका न्हू तो आमचो देव जावन आसा. दर्यांतल्यान रस्तो ताणें कन्न दिला. श्रद्धक मेशक एबेदनेगोक उंचांत ताणें राखला. 7 सिंहांमध्ये 100 दीस दानियल त्या सुरासण्यारी दानियला कांयच करिनासतना देवान थंय तो सुरक्षीत तरान राखला. तसो देव आज आमकां चलोवन व्हरता. 38 वर्सां ताळ्या देगेन आसलो व्यक्ती जाल्यार निमाणे घडये जेजूचे स्पर्श अनुभव करूनच थंय तर उठलो. शिवाय 38 वर्सां त्या ताळ्या देगेन बसल्या. ताच्या जिवितांत व्यर्थ म्हणलें कशें कितें जावना बगर ताका सुटका सडवण बाचावी थंय तावन मेळ्ळीच. म्हज्या मोगाचनो तो आमचो देव जावन आसा. उतार अशें म्हणटा साम 95 वर्स 7 द वर्ड ऑफ गॉड. उतार अशें म्हणटा की कित्याक तो आमचो देव. कित्याक तो आमचो देव. परतूर म्हणटा की आमी ताची परजा. कित्याक तो आमचो देव आमी ताची परजा. कित्याक ताच्या हातान चलयल्ल्यो शेळयो. आज आमी ताच्या हातान चलयल्ल्यो शेळयो. एक देव एक परजा. हर एक सकाळी 5,500 लोकांचे वयर तुम्ही कंटिन्यू एक मनान एक काळजान त्या सोम्याक आमी उलो मारते आसा. ताचें उतर आमी आयकते आसा. ताचें उतर आमच्या काळजा भितर रोमून आमकां भलायकी सकत एक नवी कृपा नवी येवजण नवी मांडावळ आमच्या जिवितांत देव हर एक घडी तो घालना आसा. परतूर म्हणटा साम 95 वर्स 7 उतार अशें म्हणटा कित्याक तो आमचो देव आमी ताच्या चोरवची परजा
ताच्या हातान चलिल्ल्यो शळयो आमी जावन आसा. ताच्या हातान चलिल्ल्यो शळयो, ताच्या हातान. म्हज्या मोगाचेर आमी चल्ल्या जावं फुरो, आमी ते केला जावं फुरो, आमी हे केला जावं फुरो, आमी जायते केलां. सगळ्या वेळा देवाचो आदार आमच्या सांगात आसलो. हर एक घडी, हर एक वेळ देवच आमचो आसरो जावं रावलो, देवच आमचें बळ जावं रावलो, देव आमचें खडप जावं रावलो, देव आमचें सर्वच जावं रावल्या कारणा खातीर आज तूं त्या जाग्यार वचून पावोंक सुरू जालें. त्या खातीर आमकां म्हणटा पळय, जो आपण शुभ वार्ता 22:15 वळी 5 एकडी वाचचे आमी. जॉन चॅप्टर 15 वर्स 5 उतार वर्ड ऑफ गॉड, देवाचे उतार, देवाचे उतार आमकां अशें म्हणटा की वय हांव दाखवल आनी तुमी म्हजे फाटे. आ. जो कोण म्हजे थंय रावता, जो कोण म्हजे ते रावता, आनी जाचे थंय हांव जो कोण रावता, म्हजे ते रावता, आनी जाचे थंय हांव जाचे रावता, थंय हांव रावता, तो यथेष्ट फळ तो दिता. यथेष्ट फळ दिता. मुखार कित्याक म्हजे विणे आ. तुमी कांयच तो करूंक शकनात. यथेष्ट फळ दिता. केदळा तूं सोम्या थंय चिपकोवन रावल्या वेळा आनी परतून एंडाची वळी म्हणटा की आमकां म्हजे विणे ताच्यान कांयच करूंक जायना. देवा शिवाय आमच्यान कांयच करूंक जायना. आमी चिंतेत आज हांव हे करता, ते करता, तशें करता, थंय वेता, हांगा वेता, म्हज्या बळान, म्हज्या चिंतनान, म्हज्या पराक्रमी शक्तीन म्हण हांवें जायते चिंतेत. देवाच्या भायर तुज्यान आनी म्हज्यान कितेंच करूंक जायना. कितेंच. ताका देव म्हणटा हांवूच तुजो आसरो, हांवूच तुज्या मुखलान वेता. आयसाया 45:2 बापूरबाईचे उतार ते जावन आसा. कित्याक एवरी डे देव म्हणटा प्रकाश हांव तुज्या मुखलान वेता, जॉन्सन हांव तुज्या मुखलान वेता, रिटा हांव तुज्या मुखलान वेता, ग्रेशी हांव तुज्या मुखलान वेता, जराल्ड हांव तुज्या मुखलान वेता. देव आमच्या मुखलान वेता जाल्यार आमी ताचे थंय चिपकोन रावूंक जाय. देव आमच्या मुखलान वेता आसतना देवसराक रावूंक जायना, माट मंत्र रावूंक जायना, केल्ली करण्यो तुका लागना. कित्याक देव तुज्या मुखलान आसा. जकारिया 2:9 उतार म्हणटा पळय, हांव तुज्या भोंवतणी उज्याचो पागोर जावन रावला न्हय की. आज जैतवन धनी जावन तुवें सांगत आसा न्हय की. आमचो देव आमच्या भोंवतणी पागोर जावन रावले वय जाल्यार कोणेंय कितें केल्यार जर आमच्या जिविताचो पागोर आमचो जेजू. कोणी तुमकां आज म्हणटा माट मंत्र केला, ते केला, हे केला, शिराप केला म्हणले वय जाल्यार आमच्या कुटुंबाचो पागोर आमचो जेजू. आमच्या कुटुंबाचो म्हज्या जिविताचो पागोर जेजू जावन आसतना कोणी कितेंय केला रे तुका लागूंक साध्यच ना. द वर्ड ऑफ गॉड उतार म्हणटा पळया जकारिया 2:9 तुमी वाचला. इंग्लीश बायबलान जकारिया 2:5 आसा. बापूर वाचा. म्हज्या मोगाचेर आयचो दीस आमी आराम करता. देवाच्या उतरां बळवंत जावं. तोच जेजू आमकां आदार दितलो, बळ दितलो. एक घडी आमचे दोळे आमी धांपया, आमचे हात आमी उक्ते दवरया जाता जाल्यार आनी एक घडी देवाक आमी अर्घा दिवंक जाय. सकाळीच्या वेळा त्याच्या मोगाचो अनुभव आमी करूंक जाय. सकाळीच्या वेळा त्या दैवी सत्तेत आमी चिपकोन रावूंक जाय. सकाळीच्या वेळा तेजे कृपेत होंदवन रावूंक जाय. त्या वेळा कोण कितेंय करूं दी. आज जावं फुरो म्हज्या मोगाचेर खंयची सकत तुवें जिवितांत जैत करूंक सुरू करूं दी. कांय जावचें ना. कित्याक तुजो देव तुज्या सांगात आसा. बापा तुज्या त्या विश्वासी मोगा खातीर, तुज्या त्या दैवीक सक्ते खातीर, तुज्या त्या अपरमीत काकुती खातीर आज हांव काळजांत हांव अर्घ दिता. बापा तूं विश्वासी, तूं विश्वासी, तूं विश्वासी, तूं दयाळ जावन आसय. हर सकाळी तुज्या मोगाचो अनुभव दिवन म्हाका तूं घट करते आसाय. तुज्या मोगाचो अनुभव दिवन म्हाका धैर्य दिते आसाय. तुज्या मोगाचो अनुभव दिवन म्हाका तूं बळ दिते आसाय. बापा त्या तुज्या अपरमीत मोगा खातीर आज काळजांत हांव तुका अर्घ दिता. वाकणटा तीन वाजता मोगाचें न्हू. ह्या पुरबायचे टेस्टमनी हे सकाळीच्या वेळा हांव तुमच्या मुखार दवरता. कित्याक साम 95 वर्स 7 आमकां म्हणटा की कित्याक तो आमचो देव, आमी ताच्या सरोवाची परजा, आमी ताच्या सरोवाची परजा जावन आसा. परजा म्हज्या मोगाचें न्हू. एका व्यक्तीक डॉक्टर म्हणालो ऑपरेशन करचें. कित्याक म्हळ्यार इल्ले समस्या आसा. ताच्या इल्लेशे एका सुवातेच्या पाटांत इल्ले समस्या आसले आनी ऑपरेशन म्हणून ते डॉक्टर ऑपरेशन करचेंच ना जाल्यार ही दूख तुज्या सोसूंक जायना.
भितरला भितर विश्व कुसोंक फुरो या पाड जावंक फुरो त्या खातीर तुवें ऑपरेशन करची गरज. बायल एग्री जाली, भुरगीं एग्री जाली आनी ऑपरेशनाक डेट फिक्स जाली. ऑपरेशन सगळे कुटा म्हणाले देवा तूं आमचो आसरो, तुज्यान मात्र आयच्या दिसा ह्या म्हज्या गांवाक साल्वार करूंक जाता. त्या कुडीच्या एक विश्वांत एक सायड कितें कठीण दूख आसली मात्र न्हय, इवन कितें एकदम ताका फोडटाले म्हणल्यार डॉक्टर म्हणल्यार एक तें ऑपरेशन पळोवन आमी एक सायडीन तें कितें काडीचें पडटा. म्हज्या मोगाचें न्हू ऑपरेशन थिएटराक गेले. ऑपरेशन थिएटर वेता आसतना एक पूत आसलो, तिका त्या व्यक्तीक आनी बायल दोगांय जाणांनी भायर रावन एकच म्हणलें देवा तूं आमचो आसरो जावन आसाय. Psalm 121 वर्स 1 हांव तें उच्चारून सुरू केलें कित्या आज तुवें आज म्हज्या डॅडीक इवन म्हज्या घोवाक तुवें साल्वार करूंक जाय. की जर तूं ऑपरेशन केलें वयत जाल्यार एक म्हयनो तो घरा आसतलो, इवन ते परतून कामाक वचून बारीक कश्ट पडटले आनी चलोवंक कश्ट पडटले. तुवेंच सुम्या आज साल्वार करूंक जाय. म्हज्या मोगाचें न्हू ऑपरेशनचो टायम येयलो, डॉक्टरान भितर व्हेले, सगळे ऑपरेशन वस्तू रेडी केली, अनेस्थीसिया दिलें. जेन्ना जीर्ण पळयत आसतना कितें डॉक्टरान पाड जाला, कुसला, इवन पिडार जाला म्हणल्या विशयान म्हज्या मोगाचें न्हू ओपन करून पळयत आसतना कांयच ना, सारकें आसा. डॉक्टरान क्विकली शिवण घाली आनी कांयच तो पाट हात लायनासतना म्हज्या मोगाचें न्हू ऑपरेशन घडये भितर जालें. आनी डॉक्टर म्हणा लागलो की आमी ती वस्त काडी जी आसली ती काडूं ना, कित्याक म्हळ्यार आमी चिंता ते भितरला कुसला इवन पाड जाला म्हणून, बट कांयच जावना, ऑलरायट आसा, परफेक्ट आसा. आमी तशेंच शिवण घाला, कांयच करची गरज ना. देवान तुमचे मागणे आयकले. म्हज्या मोगाचें न्हू आमी चिंता, म्हज्या मोगाचें न्हू ताचें गुप्ती ऑपरेशन प्रायवेट पार्टाचें एका सायडीचें ऑपरेशन आसलें. कित्याक जर ती वस्त काडली वयत जाल्यार तर चलोवंक आनी जायते कश्ट मारताले. पळया म्हज्या मोगाचें न्हू ते विस्वासी दयाळ आनी काकुळटान. एक घडी या आमी डॅनियल चॅप्टर आपुरबायेची उतार म्हज्या मोगाचें न्हू दानियेला प्रवादी पुस्तकांत 23 वळी 15 तावन एक घडी वाचची आमी. डॅनियल चॅप्टर 3 वर्स 15 तावन एक घडी वाचची आमी. आता तुतरेसो बिरलुकेसो वळी 14 तावन वाचची आमी. नेबुकदनेझरान ताका म्हळे शद्रक मेशक अबेदनेगो तुम्ही म्हज्या देवाची सेवा करिनात आनी हांवें उबारलेले भांगाराचे मुर्तेक आराधन करिनात हे खरे गी. आता तुतरेसो बिरलुकेसो किन्नरीसो सारंगीसो विण्यासो सनायसो आणि इतर सगळ्या वजंत्राचो आवाज आयकतल्या तेदना धरणीर सरपडून हांवें उबारलेल्या मूर्तीचे आराधन तुम्ही करूंक तयार आसा जाल्यार बरें आसा. पूण तुम्ही तिचे आराधन करिनात जाल्यार त्या मूर्तीचे तुम्ही आराधन करिनात जाल्यार तक्षण तुमकां जळत्या उज्याच्या आगट्यांत उडयतले. खंयच्या देवाच्यान तुमकां म्हज्या हातांतले निवारूंक जावचें ना. खंयच्याय देवाच्यान, खंयच्या पदवेच्यान, खंयच्याय देवाच्यान तुमकां म्हज्या हातांतल्यान आज निवारूंक जावचें ना. पळय म्हज्या मग रायाचे मूर्खपण पळया. राय म्हणटा खंयच्या देवाच्यान म्हज्या हातांतल्यान तुमकां आज निवारूंक जावचें ना. सर्ग आनी संवसार रचलो देव नेबुकदनेझराक रचलो देवाक श्रद्धा मेशक अबेदनेगो आराधन करतले. परतून म्हणटा आयका, श्रद्धा मेशक अबेदनेगो नेबुकदनेझराक रचल्या देवाक सकाळी दनपरां सांजेर आराधन करतले. ताका ते कॉन्फिडन्स असले, ती ताची उतरां भागवनात, ताची उतरां भियोनात. ती तांकां कॉन्फिडन्स असले की राय म्हणटा की म्हज्या हातांतल्यान, राय म्हणटा म्हज्या हातांतल्यान खंयच्याय देवाक तुमकां निवारूंक जावचें ना. पळय खंयच्याय देवाक ते उतार रायच्या तोंडांतले उतार पळय देव आयकता. श्रद्धेक मेशक अबेदनेगोचो भावार्थ आणि स्ट्रॉंग करता देवा ते. अरे नेबुकदनेझराया तुका रचलो देवाक आज रात आनी दीस आमी आराधन करता, सकाळी दनपरां सांजेर. ह्या व्यक्तीची टेस्टिमनी अशी आसता की ताचे एक बॉल म्हळ्यार
प्रायव्हेट पार्से कुसली एक सायड म्हणल्यार ही कठीण दुखतली डॉक्टर म्हणटा काडिना जाल्यार तुका कठीण प्रॉब्लेम्स जावं भितर कुसला रिपोर्ट सारको ना आनी जेन्ना ह्या बायलेन आनी पुतान बापा आज डॉक्टर तुवें पदवी दिलाय डॉक्टर तुवें राखलाय कित्याक आज म्हज्या गांवांत एकल्यान काम करचें भुरग्यांचे शिकप जायचे आमचो दिसपडतो ग्रास वचचे आज ऑपरेशन करून हांतरुणार आसा जाल्यार आमचो फुडार आमचो दिसपडतो ग्रास कसो वेसो आज ह्या भावाक रचल्या देवाक डॉक्टराक जाणवाय दिल्या देवाक आवयन आनी पुतान उलो मारूंक सुरू केलें ऑपरेशन जालें पळयता आसतना कांयच प्रॉब्लेम ना जे कितें आयलो रिपोर्ट तो सगळो डिलीट करेक्ट क्लियर आसा वेगळी शिवण घाली आनी क्विकली ताका भायर हाडलें देवानच मिलाग्र केला म्हज्या मोगाच्यानो त्या खातीर श्रद्धाक मेशक अबेदनगो कॉम्प्रोमायजाक वळख जावना ती स्टील स्ट्रॉंग रावली आमी सकाळी उठून देवा तुका आराधन केला दनपारा तुका आराधन केला सांजेर तुका आराधन केला आज नेबुकदनेझर म्हणटा की ताणे उबारलेले मुर्तीक आमी आराधन करचें म्हणून आमी कॉम्प्रोमायज करूंक तयार ना कित्याक तूं देवा आमचो देव जिवो जर तुवें इस्रायल पोरचे सुक्या धरणी वेला दर्यो उक्तो करन सुक्या धरणी पाशार केले वयस जाल्यार वो कोण हे कितें तेची उतरां हे पिंतीसपणाची उतरां देवा तूं आमचो देव कोणा सांगा तातूंत नातलोय जुसेक एक इजिप्टाचो कारबारी करून आयगी जेन्ना फोतिफराची बायल जुसेक म्हणटा की तुवें म्हज्या सांगात रावचे म्हजे संभोग करीचे कित्याक जुसे फोतिफराच्या घरांत आसलो तेन्ना जुसे म्हणटा की हांव तसो करचो ना हांव कॉम्प्रोमायज करचो ना कित्याक म्हज्या देवान थंय तूं हांगा पावयला जाल्यार त्या देवाच्या मुखार हांव पाता करचो ना देवाच्या मुखार हांव पाता करचो ना आनी फोतिफराक हांव केदीस वायट करचो ना हांव मोस करचो ना अन्याय करचो ना ताणें म्हजेर पातयेणी दवरला हांव बिलकुल तुज्या सांगत आसलेली करण्यो करचो ना कॉम्प्रोमायज करूं ना कित्याक जुजेच्या सांगात आसले देवाक जुसे आराधन करतलो त्या खातीर देव भिरांतीन चल्ल्या कारणा खातीर इजिप्टाचो कारबारी जावंक तो पावना गी एकडी चिंत्या आज आमचो भावार्थ देवाच्या उतराचे स्ट्रॉंग दवरूंक जाय म्हज्या मोगाच्यानो देवसराचो ताळो जुजेन आयकोंक ना देवसराचो ताळो एक्ट्स ऑफ अपोस्टल चॅप्टर 5:3 म्हणटा धर्मचक्र कृत्यान 22:5-3 एकडी वाच्य आमी धर्मचक्र कृत्यान 22:5-3 उतार आमकां भोव आपुरव्यान म्हणटा की अनानियाक आनी सफीराक म्हणटा की कित्याक देवसराक तुवें इडे दिलाय कित्याक देवसराचो ताळो तुवें आयकले एकडी वाच्य आमी तवळ पेद्रोन ताका म्हळें अनानिया पवित्र आत्म्याक हे बरी ठकोवन तुका मेळ्ळ्या त्या जाग्याच्या दुडवांत एक वांटो लिपोवन दवरिशे तुज्या काळजांत सैतानाक प्रवेशूंक तुवें कित्याक सोडलाय तुज्या काळजांत सैताना प्रवेश करूंक कित्याक सोडलाय जुसेन इजिली फोतिफराच्या बायलेक येस म्हूण येत आसले ना सैतान इडेच दिवना ताणें नो म्हज्या रचल्या देवाक आज हांगा सुरक्षिततान हांगा पावयल्या देवाक हांव त्या देवाक दुखोवंक ना मात्र न्ही विश्वासी रितीन फोतिफरान ताच्या घरा म्हाका दवरला बिलकुल हांव ताका अन्याय करचो ना मोस करचो ना म्हज्या मोगाच्यान दोन रितीन घट्ट जुजे रावलो इजिप्टाचो कारबारी जावना गी जालोस सेम देव म्हज्या मोगाच्यान देव पक्षपाती न्ही जुजे सांगता देव विंगड तुज्या सांगत आसतो देव विंगड न्ही कॉम्प्रोमायज करचे नाका देवच आमच्या काळजा इडे दिवचे नाका विश्वासान रावया तो देव सगळी वाट आमची उक्ते करतलो आमच्या कष्टांक आमच्या अनवरांक आमच्या दुखांक श्रद्धाक मेश अभेदेन त्या कांय जाणांनी त्या मुर्तीक भांगाराचें आराधन करूं ना उज्याच्या आट्यान पडल्या वेळार देवान आपलो दुतांक दंड राखूं ना गी मोगाच्यानो
आज आमच्या जिवितांत ल्हानशे समस्या व्हडले ना, श्रद्धेक मेशक अभिदेवाची समस्या आमच्या जिवितांत येवना जावं फुरो, झुजेची जिवितांतल्या बरी समस्या आमच्या जिवितांत येवना जावं फुरो. ल्हान समस्या कॅन्सर जावं फुरो, लिव्हर जावं फुरो, आमच्या कुटुंबाची ल्हान समस्या आमकां रसल्या देवाक, आमकां आदार दिवच्या देवाक, आमकां बळवंत करच्या देवाक हर एक दिसा येव क्रिस्त जिवंत जेजू मेसूच्या बलिदानाक आमकां मेळचो जेजू, आमच्या काळजांत देव रावचो जेजू आनी म्हणटागी तो जेजू संवसारच्या अखेर पर्यंत हांव तुमच्या सांगात आसा म्हणल्यार जेजू सदांच आमी आराधना करया, एक रावया, पवित्रपणान जियोवया. आमेन. म्हज्या मंगाचेर गायनान भाग घेवया आमी, हांगाची दोन टेस्टिमनी आमी आयकवया. सोदून सांग तुवे संकलीवा सोलूंक शेतां चिनये त्या दिसांनीरा सोदून सांग तुवे संकलीवा सोलूंक शेतां चिनये त्या दिसांनीरा तूं सोम्या जिवितावान तुजेर पातिल्ल्यान जैताचे मेल तूं सोम्या जिवितावान तुजेर पातिल्ल्यान जैताचे मेल अंकरान भरलेल्या या उतरान पापातां देवू जावं देवून आयलोय अंजेच्या काळजांनी प्रकाश पागून अतीचो अंकार न पयस केलोय सोदून सांग तुवे संकलीवा सोलूंक शेतां चिनये त्या दिसांनीरा सोदून सांग तुवे संकलीवा सोलूंक शेतां चिनये त्या दिसांनीरा तूं सोम्या जिवितावान तुजेर पातिल्ल्यान जैताचे मेल तूं सोम्या जिवितावान तुजेर पातिल्ल्यान जैताचे मेल तूं सोम्या जिवितावान तुजेर पातिल्ल्यान जैताचे मेल तूं सोम्या जिवितावान तुजेर पातिल्ल्यान जैताचे मेल. प्रेज द लॉर्ड. एंड्रिया म्हणली बहीण गोंयांत तावन आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हाका इरेग्युलर आनी हेवी मेनिस्ट्रेशन प्रॉब्लेम आसलें आनी एक दीस म्हाका कठीण वायट डिस्चार्ज जावंक सुरू जालें आनी त्या वेळार हांव डॉक्टरा लागीं चॅकअपाक गेल्ल्या तेन्ना डॉक्टरांनी म्हज्या प्रायवेट पार्टांत फायब्रॉयड जाला म्हणून सांगलें आनी तक्षण म्हाका ऑपरेशन करीचें म्हणून तांणी सांगलें आनी म्हाका हेवी पिरियड जाल्ल्या वरवीं म्हजें हिमोग्लोबीन मस्त डावन जाल्लें. तेन्ना म्हाका कितें करचें म्हणून कळनासलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें दावाचें उतार हांव सदांच व्हडा बावार्थान उसार नाशिल्लीं आनी आतां मेडिकेशना वरवीं म्हजें हिमोग्लोबीन लेवल वयर येवन ऑपरेशन म्हजें बऱ्या तरान जालें. त्या खातीर धन्यदेवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. कोडयाळटावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजें सून 5 वर्सां मागीर गुरवार जालें आनी म्हजो पूत आनी म्हजें सून दोगांय भायल्या गांवांत काम करनाशिल्लीं आनी तांचे लागीं तांकां कुमो करूंक कोणूच जण नासलीं आनी तांकां कठीण वर्क प्रेशर आसलें. एक दीस सडन ताका BP लो प्रॉब्लेम सुरू जाली आनी ताणें म्हाका कॉल केल्लें.
त्या वेळार म्हाका कॉल रिसीव करूंक जावना आनी दुसऱ्या दिसा हांवें ताका पाटीक कॉल करतना ताणें म्हाका सगळी विशय सांगली आनी तक्षण हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घालें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव व्हडा बावार्थान वसार नासली आनी देवाच्या दयेन आतां ती डॉक्टरा लागीं चॅकअपाक गेल्ल्या वेळार डॉक्टरांनी कंत करची गरज ना, ते वर्क प्रेशरा वरवीं ताका BP लो प्रॉब्लेम सुरू जाल्या म्हणून सांगलें. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळसंतावन अर्गां दितां. म्हज्या मगच्यान साम 121 जण एकली सांगता भावार्थान उसारया आनी 2 टेस्टमनी आमी आयकुया. पर्वताचेर हांव म्हजे दोळे उबारता, खंयतावन येता म्हजो आदार. सर्वेस्परांतावन येता म्हजो आदार. ताणें रचला सर्ग आनी संवसार, तो तुजे पांय निसरोवंक दिवचो ना. जो तुका राखता तो निदाना, ना इस्रायलाचो राखणो निदाना जमेना. सर्वेस्पर तुजो राखणो, तो तुका सावळी दिता. सर्वेस्पर तुज्या उजव्याक आसा. दिसाचो सूर्य तुका बाद करचो ना आनी रातचो चंद्रीम तुका त्रास दिवचो ना. सगळ्या वायटांतलो सर्वेस्पर तुका राखतलो, तो तुजो जीव राखतलो. तूं भायर भितर सरतना सर्वेस्पर तुका राखतलो, आतां आनी सदांकाळ. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या घोवाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हज्या घोवाक पायल्साच्या प्रॉब्लेमा वरवीं 1 म्हयन्या मुसर ब्लिडींग जावन आशिल्लें आनी डॉक्टरांनी ताची सर्जरी करून बायोप्सी करीचें म्हणून सांगलें आनी त्या वेळार हांव मस्त कंतीन बुडल्लीं. तेन्ना हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर जेरेमियाच्या पुस्तकांत अध्याय 30 आनी 3 20 वर्सो आमी व्हडा बावार्थान वसार नाशिल्ल्या आनी देवाच्या दयेन ताची सर्जरी बऱ्या तरान जाली आनी तसो बायोप्सी रिपोर्ट नॉर्मल आयला. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळसंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली भयण आपल्या फ्रेंडाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा, म्हजो फ्रेंड पडून ताका स्पायनल कॉर्डाक मार जाल्लो आनी ताका डॉक्टरांनी बेड रेस्ट जायचें म्हणून सांगलें आनी ताणें बेगीनच गूण जावचे खातीर हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पिटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच व्हडा बावार्थान वसार नासली आनी थोड्याच हप्त्यांनी तो संपूर्ण गूण जाला. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळसंतावन अर्गां दितां. एकडी आमचो हात आमी उक्ते दवरया. भाग्या आज आमचो देव, आमचो स्वामी, आमचो विश्वासी राय आमच्या सांगात आसा. आमच्या कश्टान, आमच्या दुखान, आमच्या अनवरान भिया नाका. आमी देवसरा सांगता कॉम्प्रोमायज करचे नाका. ताच्या भुलोवण्या वळख जावचे नाका. ताच्या कुतांतराक एक जावचे नाका. आमचो स्वामी, आमचो धनी, आमचो राय, आमचो जीव दातर आमच्या कश्टान, आमच्या दुखान, आमच्या समस्यान आज ऑपरेशन जावफ्रो, खंयचे टेस्ट जावफ्रो आज तुजे इंटरव्यू जावफ्रो, विजाचे आज मांडवळी चलोवन आसा जावफ्रो, आज नवे कामां एप्लाय करूंक येते जावफ्रो, नवो बिजनेस चालू करता आसा जावफ्रो. आज कितें बरें काम तूं आराम करता आसतना तो जेजूचो आदार सोदूंक घे. एक घडी ताचो ताळो आयक. बापा आज आमी तुज्या मुखार उबारता. ह्या लायनीर मात्र न्हय, सगळ्या संवसारांत आसल्या तुज्या भुरग्यां खातीर आज मागता बापा. तुजी काकूज सगळ्या संवसाराक वळोवन दी बापा. बापा हर एका वेळा तुज्या पुत्र जेजू क्रिस्तांत वारी जाण एकल्या मनशाक सुटका आनी सोडवण प्राप्त कर बापा. बापा आज आमच्या जैतवल्या कॅन्सराक जावफ्रो मारेकार डायलिसीस पिडेक किमो थेरपी जावफ्रो विंगड पिडा आमच्या कुडींत आज जैतवन आमकां मती भ्रश्ट करते आसा. आज बापा आमी कश्टांत आसा. पैशाच्या रिणाच्या विंगड समस्येन आमी कश्टांत आसा. बाप्पा तूं आमचो देव जावन आसाय. आमी तुजी परजा तुका आमी आराधन करता. तुका आमी उलो मारता. आमच्या कश्टान, आमच्या समस्येन, आमच्या अस्कातकायेन, आमच्या असमाधानान, आमच्या इराऱ्यान, आमच्या बेसाऱ्यान, आमच्या सगळ्या समस्यांमध्ये तूं उबें रावता म्हणजे बसवणी दिलाय. बाप्पा आमची काकूत कर, दया दाखय. तुज्या दैवीक शक्तीन आमकां बोल आशिर्वादीत कर, आमकां स्पर्श कर म्हणून तुज्याने परतून मागता. आमेन. प्रेज द लॉर्ड. म्हज्या मोगाचेर अनाउन्स केल्ल्या प्रमाणेच आज शुक्रारचो दीस जावन आसा. आज सांजे सेंट एंटनी चर्च मलाड मालवणी नोव्हेंबर 29 तारीख सांजे 10 वरां एक विशेष कन्वेन्शन बॉम्बेत असले. जण एकले सांगा एकामेकाक येया व्हडा संख्यान
मिस्टरचे अर्गा वाकाणी मिस्टरचे बलिदान एक विशेष आराधन फेकोणे खातीर आनी सुटके खातीर म्हणजे ओपन ग्राउंड कन्वेन्शन वेगीस येया आनी तुमचो जागो ऑक्युपेशन करा. तशेंच म्हज्या मोगाच्यानो 30 आनी 1 तारखे डिसेंबरच्या त्याच ग्राउंडात सेंट अँटोनी चर्च मलाड मालवण त्याच ग्राउंडात फादर रॉब गॅलिया म्हणलो बायला गांवचो ह्या जाग युथांक जायतो तो उत्तेजन दिवन आसा. त्या खातीर त्या दोनूय दीस कन्वेन्शनाक येया असो कांय नासतना म्हज्या मोगाच्यानो मेच्या 30 तारखेर आमी सांगल्या प्रमाणे एक वर्थ ते नायट विजील आसा केला. तिचा मेरी हेल्प ऑफ क्रिश्चन चर्च नायगांव ईस्ट परतून म्हणटा मेरी हेल्प ऑफ क्रिश्चन चर्च नायगांव ईस्ट. तुम्ही ह्या नंबराक वेगळी तुमची नांवां दाखल करा. 916670670006 परतून हांगा ह्या युट्यूबार आमी घाल्ले आसा. नोव्हेंबरच्या 30 तारखे म्हळ्यार फालांच्या दिसा फालां सांजेर म्हज्या मग 10 वरां राती सकाळी 5 वरां पर्यंत ट्रान्सर इंग्लीश ट्रान्सर कोंकणी सगळे ॲक्शन सॉंग यूथ ग्रुप त्या आस्वाद चलोवन व्हरतले. तरणाट्यानो तुमच्या भुरग्यांक उत्तेजन दिया. तुमच्या भुरग्यांक सांगा ह्या सगळ्या तुमच्या भुरग्यांक घेवन येया आनी तरणाट्यां सांगा मेळून देवाक ती अर्घा दिवन दी. सगळी रात देवाक स्तुती करूं दी, देवाक वाकोवूं दी. म्हज्या मोगाच्यानो आमी मागया ह्या दिसांनी चड सुवातेर शुभ वार्ता परगटणी जायचे. एका निसा देवाक आमी आराधन करून त्या सांगात आमी बळवंत जावंक जाय. आमेन. परतच्या टेस्टिमनी आमी आयकुया. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा गेले त्या वर्सा म्हज्या कामा लागीं म्हज्या मॅनेजरान म्हाका प्रमोट करता म्हणून सांगलें आनी 1 वर्स जाल्यार म्हाका प्रमोट करून येतलें. त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतर किर्तनांत अध्याय 9:9. हांव सदांच वडाबावर्तान वसार नासली आनी देवाच्या दयेन एप्रिलाच्या 30 तारखेर ह्या वर्सा म्हाका प्रमोशन लेटर फावो जालें. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळसंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. मुंबयतावन एकली बहीण आपली साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या दुवेसो कुमगार आशिल्लो आनी म्हजो घोव कठीण पियेतलो. ताका म्हज्या दुवेच्या कुमगाराची कंत सयत नातल्ली आनी हांव मुंबय काम करनासा आनी थंयसर म्हाका लीव मेळोवंक मस्त कश्ट जातले आनी म्हजो बॉस म्हाका मस्त कश्ट दितलो आनी आखरेक म्हज्या बॉसान म्हाका रेजिग्नेशन घालूंक फोर्स केलें. म्हज्या हातांत आशिल्लें काम सयत गेलें आनी हांव मुंबयतावन गांवाक पाटी आयली. उपरांत हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच वडाबावर्तान वसार नासली आनी देवाच्या दयेन म्हज्या दुवेसो कुमगार बऱ्या तरान जालो. खंयचीच अडकळ येवं नातलें. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळसंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. मुंबयतावन एकली बहीण आपल्या देराची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हजो देर सावदींत काम करनासलो आनी थंयसर ताका 3 म्हयने जाल्यार सॅलरी दिवं नातली आनी ताचो बॉस ताचेर रागार उलोवन आसलो आनी त्या वेळार हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच वडाबावर्तान वसार नासली आनी आजाप म्हणल्या बरी 1 हप्त्यान म्हज्या देराक ताचो सांबाळ मेळ्ळो आनी आतां ताचो बॉस ताच्या लागीं बऱ्या तरान उलोवन आसा. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळसंतावन अर्गां दितां. प्रेज द लॉर्ड. एकली बहीण आपल्या फ्रेंडाची साक्ष दिवंक आशेता. ती म्हणटा म्हज्या फ्रेंडाक एक सर्टिफिकेट मेळोवंक आसली आनी थंयसर तांणी सर्टिफिकेट मेळोवंक 1 म्हयनो जाता म्हणून सांगलें आनी ताका ती सर्टिफिकेट अर्जंट जाय आसली. ते दाळा हांवें डिवायन मर्सी पंगडाक पेटिशन घाल्लें आनी तांणी दिल्लें देवाचें उतार हांव सदांच वडाबावर्तान वसार नासली आनी आजाप म्हणल्या बरी 12 घंट्यांनी ताका ती सर्टिफिकेट मेळ्ळी. देवाच्यान असाध्य जाल्लें खंयचेंच ना. देवाच्यान सर्व संगती साध्य. त्या खातीर धन्य देवाक हांव काळजंतावन अर्गां दितां. अर्गां तुका सोम्या जेजू. होगळाप तुका सोम्या जेजू. महिमा तुका सोम्या जेजू.